Shocking scenes at Sankale today as a well on the premises of Our Lady of Health Church in Shindole was found heavily contaminated, not just with oil, but with flammable fuel. Local residents were stunned after drawing water and discovering it could literally catch fire. Parish priest Fr. Kenneth Telly says a pungent odor had been haunting the area for over 2 weeks, prompting him to alert the authorities. Earlier today, MLA Anton Vas conducted a high-level site inspection alongside the police and government departments. Vas has now issued a stern call for an immediate investigation to pinpoint the exact source of this leak before it causes an environmental disaster. We are tracking this developing story closely. Stay tuned for more updates. आम्ही सांकवाडे सिंदोडे हांगासर आसा आनी आमची सांकवाडे चेची कडेन आनी चेचीतून पयली आसतली चेची सायडीन ही वेल आसा बांय आसा आनी हांचेर काल आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें जे कमिटीन आमकां इगोर्जी जे कमिटी आसा तेणें म्हाका इन्फॉर्म केलें काल अशें अशें थिंगा पेट्रोलियम प्रोडक्ट जे कितें डिझल पेट्रोल हें आमकां एक्झॅक्ट कितें खबर ना पूण पळोवपाक गेल्यार हांगासर कसलो डिझलाचो असो वास येता आनी तेन्ना हांव ताबडतोब काल हांगासर आयलो आनीक हांवें जे जावं आमचे फायर जावं आमचे हेल्थ तशेंच पुलिसेक हांवें इन्फॉर्म केलें अशें अशें जालां काल ते येवन हांगासर इन्स्पेक्शन बी केलें आनीक आयस बाकीचे जे आयस मांडी बाकीच्या डिपार्टमेंटाक हांवें कॉन्टेक्ट जाल्लो आसा आतां हांवें डेप्युटी कलेक्टराक फोन केलो आसा जे कन्सर्न डिपार्टमेंट आहा ताका ताबडतोब ताका आपय म्हणून तो मातशें पणजे बिजी आसा तरी आसतना तो येवन ताणें सांगलां आपूण हांगासर जे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा ताका आपयता म्हणून सांगलां आनी हांवें आतां सगळे डिपार्टमेंट एक एकटो येता वयता म्हाका जाय सगळे जे डिपार्टमेंट जे हांगासर येवन हाचेर कितेंय तरी एक्ट जावपाक जाय एकटो येता एकटो वयता हें म्हाका चलपाचें ना हांवें ताका सांगलां सगळे आतां हांवें आयकलें पण आमचे ऑयल टँकाचे ते येवन गेले WRD हांगासर ऑलरेडी येयल्ली आसा ते सायडीन हांवें ताका सांगलां सायडीन जे सरावंडींग जे वेल आसा जावं ती पोंड आसा तांकां वचून तुमी इन्स्पेक्शन करा हांगासर सायडीनूय बी मेवपाक शकता ताका लागून हांव ते आतां ऑलरेडी WRD इन्स्पेक्शन करता सायडीन चारूय सायडीन इन्स्पेक्शन चालू आसा आनी हें जें कितें जालां हें जावपाक जायना आनी आमचे इगोर्जीचे कमिटी जावं फादर हें हांगासर उदक हें पिताले आयज तें बंद जालें आसा हें कित्याक लागून जालां ही आमकां इन्क्वायरी आमकां जावपाक जाय आनी काडपाक जाय आनी हें कन्सर्न डिपार्टमेंटाक हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिलां हें जाता तितले बेगीन हें सॉल्व जावपाक जाय इन्क्वायर करपाक जाय कशें खंयचें वॉट इज द सोर्स ऑफ कंटेमिनेशन Like, subscribe, and get notified.